बरें, प्रदीप बाब तुमी मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागता आनी BJPचे पोस्टारूय आशिल्ले तुमी थंय पयलीं. सो एक्चुली MGP आसा, पूण थंय BJPचे जे कार्यकर्ते आसा जावं BJPक रिलेटेड लोक आसा तेंची कामां जाता काय कशें कितें? मडकय मतदारसंघ आसा गेल्या 30 वर्सां युतीनूच आसा. मदल्या काळान काही टायमार युती तुटलेली आनी आतां जी युती आसा ती चालू आसा. आतां कोण कोण असो विशय करता की आमची कामां जायना, असो विशयूच ना. कारण आमी देशभरात एका गोंयानूच मोगो पक्षा बरोबर करता अशें ना. बिहार म्हूण आनी अशें सगळे कडेन आमची युती ही आसा बऱ्याच राज्यांनी, आनी तशीच गोंयान आसा. आनी गोंयान आमच्या युतीन सुदीन ढवळीकर आमचो मिनिस्टर आसा. आतां जे कोण हांव नंबर 1 चो थंयलो वर्कर, म्हणजे वर्कर म्हूण लिडर म्हूण कितेंय म्हटलो जाल्यार जुनो आनी हांव कार्यकर्तो आसा आनी वरिश्टीचे, म्हणजे आतां हांव जनरल सेक्रेटरी स्टेटीचे जनरल सेक्रेटरी म्हणून आसा OBC मोर्चाचो. थंयसरचे पळय आमचे युतीचे सरकार आसा तितून आमकां कांयच येना. गेल्या विधानसभेक माननीय सुदीन ढवळीकरान बऱ्यापैकी कामां केली आनी कॅपेसिटी प्रमाणे आपणें ताणें वोटींग दिली आनी आमी तेंच्या बरोबर काम केलें. ह्या पयलीं आमच्या थंयसर गेल्या वर्सा रामाचे मुर्ती प्रतिश्ठान जाल्ले ते आमच्या दुर्बाट पंचायतीन मोठ्या प्रमाणात जाल्ले आनी तितून ते ढवळीकराचे लोक आनी BJPचे लोक, म्हणजे मोगो पक्षाचे आनी आमचे हेजे BJPचेय लोक अशें म्हणून गुण्या गुण्यान व्हडलो कार्यक्रम केलो. त्या नंतर पयर राजा टायगर राजा सिंग हांगसर येवपाचो आसलेलो फोंड्यांत, त्या नंतर राणा येयली. त्यावूय कार्यक्रम आमी गुण्या गोविंदान मोठो काम केलो. सुदिनाचे कार्यकर्ते म्हणजे मोगो पक्षाचे कार्यकर्ते आसलेले आनी आमी आसलेले. अशें करून आमचे युतीचे कांय येना. आतां प्रॉब्लेम जो आसा तो असो आसा की सुदीन ढवळीकरा बरोबर काही लोक पयलीं काम करताले. कोण आयदनां धुताले, कोण भंगी म्हणून आसलेले, कोण आनी कोण म्हणून आसलेले. हे लोक तेजे कडेन पटना तेंची सगळीं कामां करून ते भटकताले. भटकता ते आमच्या कळपान येयले आनी आमच्या कळपान थोडेशे भारतीय जनता पार्टीचे हांव म्हणिना, शेवटी जे डिसिजन पार्टी घेता ते आमकां मान्य आसता. काही लोकांक मातशें मोठ्यापण दिलें, तांकां दिसलें की मोठ्यापण म्हणजे आमीच सगळे राजा, आमीच सगळे लिडर अशें करून हेंच्यांनी कंप्लेनी केले. कारण कशें आसा, हे लोक तेजे कडेन वचना कारण हे तेज्या घरांतूच धांवडोन घातलेले लोक आसा, तेच हे कंप्लेन करता. आमी म्हणून आतां आमच्या बरोबर आसा विद्या गावडे आसा, सदानंद फडते आसा, शिवानंद फडते आसा, त्रिपूर तोडणकर आसा, तुळशीदास नायक आसा, संतोष रामनाथकर आसा. हे जे कार्यकर्ते प्रमुख कार्यकर्ते आसा हेंकां आमचो कांयच ना. आमची कामां आसात जाल्यार आमी कदाचित तेडे वचना जाल्यार आमी आमच्या पार्टी कडेन वयतले, CMA कडेन वयतले. अशी करून आमची सगळीं कामां सुरळीत जाता. जे कितें हे पळय लुटूंक येयल्ले त्या पद्दतीन जावना. ह्याच लागून हे अतृप्त आत्मे म्हणटा पळय, अतृप्त आत्मे हे थंय भटकता. हेंकां खंयचोच रायट ना की भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो आनी लिडर म्हणून घेवपाक. हे फक्त अतृप्त आत्मे, हे फकत आमच्या युती सरकारान खो घालूंक सोदता. म्हणून हांव तांकां ह्या माध्यमांतून हे करता की आमचे पार्टीचें नेतृत्व बरें आसा, आमचो मुख्यमंत्री बरो आसा, आमकां कोणाचीच गरज ना. कदाचित कोणाक सुदीन ढवळीकरा कडेन आपलें काम घेवन गेलें म्हणून तो कमी जायना, कारण तो आमच्याच पक्षांचो मिनिस्टर आसा. आनी कोणाक जाका लज दिसता तेणें वयचो न्हू, तेणें हें करचो, पण आमचेर आरोप करचो न्हू की आमची कामां जायना म्हणून.